Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. आयच्या घडी ही काँग्रेस पार्टी is बरी पार्टी, पण रॉंग मनीस, स्पेशली दोन मनीस, प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर आनी दुसरो ओपोजिशन लिडर दिगंबर कामत हेंच्यांनी ही पार्टी रसातळा पावयला. Under leadership of these two person, this party will not going to grow. आनी झेडपी इलेक्शनां ही दाखयल्ली आसा, तरी पण हे बुद्द शिकना दोगू जाण. ही पार्टी एक तेन्ना ग्रास रुटान बूथ कमिटी सगळे कडेन स्प्रेड जाल्ली पार्टी, आज हेंचो बूथ कमिटी ग्रास रूट लेवला कडेन संबंद तुटला आनी एका जबाबदार हे दोग मनीस आसा. It's a high time these two leaders are incompetent and inefficient. हांव हेंचे आरोप करता, हे दोग जाण युजलेस मनीस. तेन्ना आज आमकां कार्यकर्त्यांक जागे जावचें पडलें ह्या पार्टीच्या मोगान, नाजाल्यार पार्टी सोंपपा आसा. जशें आमी फोंडेकार फुडें सरल्या तशें गोंयांत सगल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सगले कार्यकर्ते फुडें सरपा जाय. हेंकां दोगांकू हाय कमांडाक सावन काडून उडोवपाक. 2007 to 12 हो मुख्यमंत्री जालो तेन्ना एडवोकेट दयानंद नार्वेकार जीसीएचो अध्यक्ष आसलो. He was charge sheeted and this Digambar Kamat ताका काडून उडयलो. तशेंच आतां हो इन जायका स्कॅम, बिगर स्कॅम हो चार्ज शीट जाल्लो आसा, जाल्यार on morals ground why is not resigning as a opposition leader? तेका कायदो वेगळो, हेका कायदो वेगळो. हो पार्टी फुडें व्हरपाक इनकॅपेबल मनीस. हे दोग जाणां शकुनी मामा ते डबल गेम करता, फिक्सर फिक्सर. हेंकां झेडपी 5 येयलें इतलें वायट दिसता, तरी पण हें सुदारना. तिसरो 2007 to 12 mining minister Digambar Kamat आसलो. एब्सॉर्बंट मायनींग जाली, सस्टेनेबल मायनींग जावना. आनी तेन्ना जर मायनींग जर अंडर कंट्रोल उरली, आज मायनींग अजुनूय चालू उरपाची आनी आमचे गरीब भाव रस्त्यार येयला तेची परिस्थिती आज येवपा आसली. फाल्यां आमचो ऑब्जर्वर येता पी चिदंबरम, ही मॅसेज तेज्या पर्यंत पावपा जाय की these two leaders has to be sacked and the party leadership should be given to the new leader.